अर्गां तुका देवा बाप्पा, अर्गां तुका जेजू क्रिस्ता, अर्गां तुका पवित्र आत्म्या. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. म्हजे लक्षे शिका, कित्याक हांव बोळ्या आनी कळत्या काळजाचो आनी तुमकां समाधान मेळटलें. जेजू लागचे आमी शिका जाय, आमकां समाधान मेळटलें, कित्याक जेजू बोळ्या आनी कळत्या काळजाचो. जेजू तावन शिकोवंक आनी जेजूक जाणा जावंक जेजूच्या मोगान आयलेल्या म्हज्या मोगाच्यानो. एक पावटी एकलो शिष्य न्हंयच्या तडीच्यान सोलून वचून आसता. एका गुरूचो एक शिष्य न्हंयच्या तडी तावन त्या देगेलान सोलून वचून आसता. आनी सोलून वेता वेताना तो एका जाग्यार पळयता, दोग जण सांगाता बसल्यात, वट्टूक बसल्यात आनी वट्टूक बसून जोरान उलयतात. म्हळ्यार एका रितीन बोब घालून म्हणल्यार बरी, लागींच आसात पूण जोरान उलोवन आसात. एक दृश्य तो पळयता, कित्याक अशें जोरान उलयतात. आनी मुखार वेता आसतना आनी कडेन तो पळयता, दोग जण सांगाता वट्टूक बसल्यात. इतले लो उलयतात की एकामेकाक आयकना, पूण बरें करून समजल्ल्या बरी दोगांयचें रिएक्शन आसा. एका जाग्यार दोग जण बसल्यात, जोरान उलोवन आसात, आनी एका जाग्यार दोग जण बसल्यात, तांणी उलोवचो आवाज सयत एकामेकाक आयकना, पूण तांकां बरें समजता. हें दृश्य पळोवन तो आपल्या गुरू सरशी येता आनी गुरू सरशी वचून विचारता, हांवें आज एक दृश्य पळयलें. दोग जण सांगाता बसल्यात पूण जोरान उलयतात, बोब घालून म्हणल्या बरी उलयतात. म्हणटाना तो गुरू म्हणालो, कित्याक म्हळ्यार तांचे उलोवणें मात्र आसा, तांची काळजां एकामेका तावन जायती पयस आसात. ते जोरान कित्याक उलयतात की म्हळ्यार तांची काळजां जायती पयस आसात. आनी एक दृश्य ताणें सांगलें, थंयसर आनी एक कडेन दोग जण बसल्यात, ते हालू उलयतात, पूण एकामेकाक समजता, कित्याक म्हळ्यार तांची काळजां चड लागीं आसात. आज देवाचें उतर जोरान कित्याक आमकां आयकूंक मेळटा? आमची काळजां देवा तावन पयस आसात. देखूनच पळया, नंगे थोडे जाण जोरान उलयतात, कित्याक म्हळ्यार काळजां पयस आसात, मनां पयस आसात. देखूनच पळया, आज आमचे थंय ते खळतेपण आसतना, न्ही ती ल्हानविकाय आसतना आमी हर एक उतर सारके रितीन स्विकार करता की ना? करूंक जाता. आमचे थंय व्हडपण आसा, आमचे थंय गर्व आसता, आमकां कितेंच स्विकार करूंक जायना. देखूनच आज सकाळीं तावन आमी देवाचें उतर आमी आयकून आसा, न्ही आमची पथकां आमी वळखूं जाल्यार विश्वासी आनी नितीवान देव सर आमची पथकां भोगसून आमकां वायटांतलें खोटेपणांतलें नितळ करतलो म्हणून. देखूनच पळय, आज आमची काळजां, आज आमी आयकलां वाचपांत, म्हळ्यार प्रवादी न्ही बोब मारता, उलयता, कित्याक आमची काळजां पयस आसात. देखूनच देवाचें उतर आयकता आसतना आमची काळजां देवाक लागीं जातात. देखूनच आज आमचे थंय कितें आसूंक जाय? देवाक कितें जाय? देवाक व्हड व्हड काणयो जाय गी, देवाक बलिदानां जाय गी, देवाक आनी कितें आमी दिवयेत? न्ही जायते जण बलिदानां भेटयतात. न्ही तो फरिजेव निट्ट उबो रावन, देवा हांव हेर मनशां बरी न्ही, हांव नितीवंत, हांव भाग्यवंत, हांव उपादेश पाळ्ळ्यात म्हणून तो सांगता, तो देवाक मानूंक ना. देखूनच आज आमचे थंय कोण पळय ल्हान जाता ताका देव व्हड करता, कोण देवा मुखार खळतो जाता ताका देव व्हरतो करता. देखून आज संवसारांत खळतेपण ना, ल्हानविकाय ना. आज सकाळीं तो आमी आयकून आसा, मोइजेक देवान न्ही मोइजे जावन दी, प्रवादी जावन दी, हर एकलो कोण पळय देवाक खळते जाले तांकां देवान वर्ते केले, तांकां देवान वयर काडलें गी ना? काडटा गी ना? आमी कळते जाता तर आमकां तो वयर काडटा, खळत्यांक तो वयर काडटा. देखूनच देवाचें उतर आमकां सांगता,
इजाया प्रवाद्याचो बूक अवस्वर 60 आनी 6 आनी वोळ 2. आयजाया चॅप्टर 66 वर्स 2. हो सगळ्यो वस्तू म्हज्याच हातांनी केल्यो, वय त्यो सगळ्यो म्हज्यो म्हणटा सर्वेस्पर. पूण खालत्या आनी दुखेस्त आत्म्याच्या मनशाचेर, म्हज्या उतरा मुखार थरथरतल्या मनशाचेर हांव म्हजी नदर घालतां. म्हज्या उतरा मुखार, ताच्या उतरा मुखार थरथरतल्या मनशाचेर हांव म्हजी नदर घालतां. देव कोणाचेर नदर घालता? ताच्या उतरा मुखार तरतरतेल्यांचेर, ताच्या उतरा मुखार खालतीमान घालतेल्यांचेर तो आपली नदर घालता. देखून तो देव सोदून आसा. आज ताच्या उतरांक कोण खालतीमान घालतात तसल्यांक तो सोदून आसा. देखून ताच्या उतरांक खालतीमान घाल्ल्यांक ताणें वयर काडलां, कश्टांतले वयर काडलां, सोलवण्यांतले वयर काडलां. तुमी साक्ष आत्तां आयकली न्ही? म्हज्यान कांय करूंक जायना, पूण म्हज्या जेजूक सगळें करूंक जाता. म्हाका बळ दितले सगळें सगळें करूंक हांव शकता. ताच्या उतरांक कळतीमान घालतेल्यांक तो वयर काडटा, बळ दिता, धैर्य दिता. देखून आज ताच्या उतरांक आमी कळतीमान घालतना पळया, देवाक आमी मानवता. दुखेस्त आनी कळते काळीज देवाक मानवता. पश्चात्तापावचें काळीज देवाक मानवता. देखून कीर्तन 51 आनी वोळ 16 आनी 17. साम 51 वर्स 16 to 17. बलिदाना तुका मानवानांत, होम बल्यो हांव भेटयन जाल्यार तूं प्रसन्न जायनाय. बलिदाना तुका मानवणांत, होम बलियो जायते बलिदाना हांव भेटयन जाल्यार तूं प्रसन्न जायनाय. दुखेस्त आत्मोस देवाक मानवता ते बलिदान. दुखेस्त आत्मोस देवाक मानवता ते बलिदान. दुखेस्त आनी खालत्या काळजाचो देवा तूं तिरस्कार करिनाय. दुखेस्त आनी खालत्या काळजाचो देवा तूं तिरस्कार करिनाय. देखून दुखेस्त काळीज, खालते काळीज देव तिरस्कार करिना. पळया, आज आमचे काळीज खालते जाता आसतना, ताच्या मुखार आमी लणविकान येता आसतना, ताच्या भिरांतीन आमी येता आसतना, ताच्या मोगान आमी येता आसतना देव आमचो तिरस्कार करिना न्ही? आज चड जाण म्हणटात हांव चलवालां, हांव पडलां, कशें? आज आमी सकाळी आयकलां न्ही, आज म्हज्या पातका वरवीं हांव खंय आसा, हांव जैलान कित्याक आसा, हांव ह्या कश्टान कित्याक आसा. देखून पळया, दुखेस्त आनी खालत्या काळजाचो देव तिरस्कार करिना. म्हळ्यार आमी ताच्या मुखार खालती मान घालून येता आसतना आमचो तिरस्कार देव करिना. देखून पळया, तुजें तें खालतेपण आसा जाल्यार तुवें कसल्या कसं भियोवची गरज ना. तुका हर एक कश्टांतले देव वयर काडूंक शकता, वयर काडटा. देखून आमचे काळीज, खालते काळीज, दुखेस्त काळीज, लणविकायेन भरलेले काळीज देवाक मानवता. देखून देव सोदून आसा. सगळ्या संवसारांत चेर आपली दिश्ट गुंडावन तो सोदून आसा. खंयसर म्हाका मेळात, म्हजो मोग करचो म्हणून देव सोदून आसा. कीर्तन 14 आनी वोळ 2. साम 14 वर्स 2. कीर्तन 14 आनी वोळ 2. सर्गींतावन सर्वेस्पर मनशांचेर नदर मारता. देवाक सोदतलो एकलो तरी शाणो आसात गाय म्हूण पळयता. सर्वेस्पर सर्गींतावन नदर मारता. देवाक सोदतलो शाणो. आज आमी आयकलां न्ही, शाणो नियाळ करूं, वपार नियाळ करूं, समजून घेवं. देखून कोण शाणो आसा गी म्हूण देव पळोवन आसा. हांगासरी आमी देवाचें उतर आयकत आसतना देव पळयता कोण शाणो आसा, कोण म्हाका म्हज्या मोगान आयला म्हणून देव पळयता. देखून देवाची दिश्ट आमचेर आसा न्ही, ह्या सृश्टेचेर. आमी सृश्टी पळयता न्ही. आज जावं पुरो पावस येता आसतना उदक वालोवन वता, ती एक सोबाय. आनी नाना रितीनी सोबाय आसा, प्रकृतीची सोबाय आसा. आमी प्रकृतीची सोबाय पळयता, पूण देव आमकां पळयता. म्हजो हो मोग करता गी, म्हाका हो मांडवंक सोदता गी, म्हज्या मोगान हो येता गी म्हणून देव आमकां हर एकल्याक देव पळयता. सगळ्या संवसाराचेर तो दिश्ट गुंडायता. देखून पळया, देवाची दिश्ट आमचेर आसा. देखून आमी ह्या संवसारांत आसतना न्ही, त्या देवाक आमी सोदी जाय. हांगासर आमी येता, त्या देवाक, त्या जेजूक आमी सोदी जाय. तो खंयसर आसा ताका आमी सोदी जाय. धर्म, भास, देश हे पुरा एक संस्कृती मात्र, हे संवसारांत मात्र.
पूण त्या देवाक आमी सोदता जाल्यार तो खंडीत जावनी आमकां मेळटा, सोदतेल्यांक मेळटा. आमी सोदूंक सोदिना जाल्यार कशें मेळचें न्ही? सोदल्यार मात्र तो आमकां मेळटा. कित्याक तो आपले दिश्ट गुंडावन आसा, देव पळोवन आसा. म्हणजे आमी कसल्या परिस्थितीन आसा पळया. जावं पुरो दावीद न्ही, ताका राय करच्या पयलें तो खंयच्या जाग्यार आशिल्लो, ताचें प्रामाणीकपण देवान पळयल्लें. म्हळ्यार तो बकऱ्यां फाटल्यान वेतालो, बकऱ्यांक तो सोरोवन आशिल्लो. ताचें प्रामाणीकपण म्हळ्यार ताच्या कामांत तो प्रामाणीक आशिल्लो. मात्र न्ही, तो धैर्यादीक आशिल्लो. हे सगळें देवान पळयलें. कित्याक तो खालतो आशिल्लो म्हणून देवान ताका विंचलें. देखूनच आज देव आमकां विंचता. देव हर एकांत आमकां न्ही, संवसारांत जायतो लोक आसल्यार हांगासर सगळो लोक आसा गे, सगळो लोक खंयसर देवाच्या दार प्रगट जाता थंयसर वेता गे, वचना. सगळो लोक वचना. पूण कोणाक पळय, कोण पळय देवाक सोदतात तसलो लोक मात्र वेता. देखूनच देवाचे उतार हांगासर आमकां सांगता, देव सोदून आसा आमकां तो न्ही. आमी इल्लेशे प्रयत्न केल्यार देव आमकां मेळटा की ना सारकें आमी ताका वळखता. आज आमचे प्रयत्न इल्ले तरी आमी सोदी जाय. देखूनच पळया, खालत्यांक नेणट्यांक तो उगडापे करता, ल्हानांक तो उगडापे करता. कोण ल्हान आसात पळया, नेणटे म्हळ्यार कितें प्रायण ल्हान न्ही, प्रायण ल्हान असल्यांक न्ही, म्हळ्यार काळजांत ल्हान, म्हळ्यार देवाक सोदचें एक काळीज, तसले एक मोन घेवन कोण आसात पळया तसल्यांक देव उगडापे करता. सत सर्गीच्या राजाचे सत उगडापे करता. मत्तेवस वंजेल अवस्वर 11 वोळू 20 आनी 5. मॅथ्यू चॅप्टर 11 वर्स 25. त्यावेळी जेजू म्हणालो, बापा, सर्गा संवसाराच्या धनिया, जाणट्यांनी बुदवंता थावन लिपोवन दवरल्यो हो सांगती, ल्हानांक तुवें उगडापो केल्ले खातीर हांव तुका अर्गां दितां. ल्हानांक तुवें उगडापो केल्ल्या खातीर हांव तुका अर्गां दितां. पळया, सर्गीचो बाप ल्हानांक उगडापे करता. सर्गीच्या राजाच्यो संगती, गुपीत आशिल्ल्यो संगती, दांपूण आशिल्ल्यो संगती, कोणाक संवसारांतल्या जाणट्यांक कळीत जायनातल्यो संगती देव ल्हानांक उगडापे करता, म्हळ्यार कळीत करता. देखून कोण ल्हानविकायन येतात तांकां कळीत जाता सर्गीच्या राजाचे सत. देखूनच नेणट्यांक न्ही, ल्हानांक ते उगडापे जाले. शास्त्री आशिल्ले, फारिजेव आशिल्ले, बुदवंत मनीस आशिल्ले, तांकां कांयच उगडापे जावना. तांच्या शिकवणेक कोणूच भियेनातले. पूण जेजून उलयतना न्ही, जावं पुरो शिसाणी उपरांत उलयता आसतना लोक भियेताले. सर्गीच्या राजाचे सत आयकता आसतना लोक भियेताले. देखूनच देवाचे उतार ल्हानांक देव उगडापे करता. देखून आज पळया, ल्हानविकाय देवाक मानवता, कळतेपण देवाक मानवता. देखूनच आज मनीस संवसारांत व्हड व्हड जावन आसा, वयर वयर वचून आसा. पूण देवा मुखार आमी ल्हान जाता, कळती जाता जाल्यार देव आमकां वयर काडटा. देखून पळया, देवाचे उतार आमकां सांगता, आमची पदवी केदी व्हडली आसूंक पुरो, आमचो अधिकार केदो व्हडलो आसूंक पुरो, पूण जितलो तूं व्हड तितलो तूं ल्हानवीक जा. देवाची कृपा तुका मेळटली म्हणून देवाचे उतार आमकां सांगता. सिराकाचो बूक अवस्वर 3 वोळू 18 तावन 20 पर्यंत. सिराक चॅप्टर 3 वर्स 18 to 20. जितलो तूं व्हड तितलो तूं ल्हानविकायेन चल, आनी सर्वेस्पराची कृपा तुका मेळटली. जितलो तूं व्हड पदवी अधिकारांत जितलो व्हड तितलो तूं ल्हानविकायन चल, सर्वेस्पराची कृपा तुका मेळटली. कित्याक सर्वेस्पराची पदवी भोव व्हड, तरी खालत्यांनी दिल्ली महिमा तो मानून घेता. तरी खालत्यांनी दिल्ली महिमा तो मानून घेता. देवाची पदवी व्हड. आज देवाची पदवी पळया. आज मनशाची पदवी आमी पळयता न्ही, एका प्रधानमंत्रीक एका देशाचेर अधिकार आसा, तो मात्र आमी पळयता. पूण देवाची पदवी भोव व्हड पदवी न्ही. आज भुमी घुंवता म्हळ्यार काम करनासा, सूर्य वेळार उदेता वेळार बुडता, हे सगळें करनासा. मात्र न्ही, सगळ्या मनशा कुळाक देव राखून आसा, सांबाळून आसा, पोसून आसा. देवाची पदवी व्हड पदवी, देवाची सकत व्हड सकत. देखूनच देवाच्या पदवे मुखार तुकाच तूं खालतो कर. संवसारांतली पदवी कांयच न्ही, ती नासमची पदवी न्ही. संवसारांतली पदवी उराना.
पूण आमकां हर एकल्याक देवान पदवी दिल्या गी ना, अधिकार दिला गी ना. अधिकारान बरोलो एक आशिर्वाद निंगी आज सकाळी आयकलां म्हळ्यार ह्या पृथ्वेचेर अधिकार निंगी देवाच्या हातांत आशिल्ल्यांक देवान दिला. तसले एक आशिर्वाद देवान दिला. देखूनच पळया देवाची पदवी व्हड पदवी तरी खालत्यांनी दिल्ली महिमा तो मानून घेता. देखून आमी खालती जाता आसतना देवाक आमी मानवता. देखून खालत्यांक मात्र निंगी सर्गींचे राज जावन दी, या संतोष जावन दी, समाधान जावं सगळे खालत्यांक. वर्ते जाल्ल्या कांयच ना. हांव ओडलो म्हाका सगळें कळीत आसा, हांव इतलें मागणें करता, हांव इतलो उपास करता म्हणलेल्यांक कांयच मेळना ना. कोण खालती आसात, कोण लांडविकायन आसात, तांकां सगळें देव फावो करता. देखूनच पळया हें व्हडपण गरू म्हणलें देवाक मात्र न्ही, मनशाक कितें मानवाना म्हणून देवाचे उतार आमकां सांगता. सिराकाचो बूक अवस्वर 10 वळू 7 तावन 10 पर्यंत. सिराक चॅप्टर 10 वर्स 7 to 10. सर्वेस्पोर आनी मनीस गर्वाचो द्वेश करतात, अन्याय दोगांयकी कांटाळी असो. अन्याय म्हळ्यार गर्व आनी अन्याय दोगांयकी कांटाळी असो. अन्याय, गर्व आनी दुडू हांचे वरवीं एका राष्ट्राच्या हातांत आसलेली राजवटकी आनी एका राष्ट्राच्या हातांत पडटा. अन्याया वरवीं एका राष्ट्राच्या हातांत आसली पदवी आनी एका राष्ट्राच्या हातांत पडटा. धूळ आनी गोबोर कित्याक गर्वान भरतात. धूळ आनी गोबोर आमची कूड कितें जावन आसा निंगी एक धुली भाशेन, एक गोबरा भाशेन. आतां जावं पुरो घटमूट आसा, तरणाटपणार जावं पुरो भुरगेपणार बरी आसा, पूण उतार प्रायर निंगी धूळ आनी गोबोर कित्याक गर्वान भरतात. मनीस जिवंत आसतना ताची कूड कुसता. मनीस जिवंत आसतना कुडींत जीव आसतना ताची कूड कुसता. लांब काळाची पिडा वयसाची बेपारवा करता. लांब काळाची पिडा जायत्या वर्सांत पिडेंत आसतना तो वयसाची बेपारवा करता. आज राय फाल्यां मोडें. पळया आज राय, आज धनी, आज पदवेदार, फाल्यां जाता मोडें. देखून संवसारांत आज मनीस पळया ही कूड कितें जावन आसा, एक धूळ आनी गोबोर नेंगी. केवळ प्राजताच्या काळार मात्र उगडास करचे न्ही, तो सिंध घालतना मात्र उगडास करचे न्ही, बगर हर एक घडी आमच्या मतींत आसा जाय निंगी. आमी ह्या कुडींत आसतना आमची ही कूड धूळ आनी गोबोर आज जावं पुरो राय, आज जावं पुरो एक पदवेन आमी आसांव जावं पुरो, ह्या बऱ्या रितीन आमी आसांव जावं पुरो, पूण फाल्यां आमी जातले मोडें. देखून आमी गर्वान बरोवंक आमकां अवकाशच ना. हांव म्हणलें चिंताप आमचे भितर येवचेंच न्ही. कित्याक म्हळ्यार देवाचे उतार आमकां स्पश्ट सांगता. देखूनच पळया आमी ह्या संवसारांत आसतना निंगी जाता तितले देवा मुखार आमी खालते जाता आसतना ताची कृपा आमकां मेळटा, ताची दया आमकां मेळटा, ताचो आदार आमकां मेळटा, ताचो आशिर्वाद आमकां मेळटा. देखूनच पळया अब्राहाम आनी लोत दोग जण. अब्राहाम देवाचेर विश्वास दवरनाशिल्लो, पूण लोत ताची दिश्ट सगळी संवसाराचेर दंड-दिरव्यांचेर, त्या सोदोम आनी गोमोर्रा म्हणल्या त्या गांवांचेर तो घालनाशिल्लो. ओ कितलो समृद्धीचो गांव, ओ कितलो सोबीत गांव, ओ थंयसर आसा ग्रेस काय संपत्ती म्हणून ताची दिश्ट त्या गांवांचेर घालन तो पळया. पूण अब्राहाम सांगता तूं उजव्याक वेताय जाल्यार हांव दाव्याक वेता, तूं दाव्याक वेताय जाल्यार हांव उजव्याक वेता. पळया अब्राहामाची पत्येणी संवसाराचेर न्ही बगार देवाचेर. देखूनच तो कितें सांगता पळया, आमचे मदें झगडे जावंक नजो, आमी दोगी एकामेका बाबाव म्हणून तो सांगता. उत्पत्ती ग्रंथ अवस्वर 13 वळ 8 आनी 9. जेनेसीस चॅप्टर 13 वर्स 8 and 9. अब्राहमान लोटाक म्हणलें, मोचे आनी तुजे मोदें वा मोच्या आनी तुज्या गवळ्या मोदें झगडी जावंक नजो. म्हजे आनी तुजे मदें झगडी जावंक नजो, म्हज्या गवल्या मदें आनी तुज्या गवल्या मदें झगडी जावंक नजो. कित्याक आमी बाबाव. कित्याक म्हळ्यार आमी दोगी जण बाबाव. सगळो प्रदेश तुजे मुखार आसा न्हय. तूं म्हजे थावन वेगळो सर. तूं दाव्याक वेताय जाल्यार हांव उजव्याक वेता, तूं उजव्याक वेताय जाल्यार हांव दाव्याक वेता. पळया अब्राहामाची उतरां. कोणाची उतरां ही?
अब्राहमाचे उतरां तो सांगता तूं उजव्याक वेताय जाल्यार वचू हांव दाव्याक वेता, तूं दाव्याक वेताय जाल्यार थंयसर वचू हांव उजव्याक वेता. पळया ताचो भावार्थ आसा ह्या संवसाराचेर न्हय, अब्राहमाची दिश्ट आसा ह्या धन संपत्तेचेर न्हय, अब्राहमाची दिश्ट आसा सरस्परा देवाचेर. देवाचेर दिश्ट दवरून तो जिवन आसा, तो संवसाराक पळोवन जिवन ना. देखूनच तो सांगता ताका अवकाश दिता. नेंगी लोत सोदोम आनी गोमोर्रा विस्ता मुखार आमकां कळीत आसा कितें जालें म्हणून थंयसर वचोन नेंगी ताची बायल ताचे तावन गेली म्हळ्यार ती अंतरली थंयसर. ताची आस्तपदी सगळें गेलें, सगळें ताणें होगडायचे पडलें. पूण अब्राहम नेंगी निमाणे पर्यंत कितें म्हणटा उतार प्राये पर्यंत तो जियेलो, बऱ्या रितीन तो जियेलो, संतोशान जिवन सुशेगाद म्हणल्या बरी तो अंतरलो. देखून आमची दिश्ट आमी देवाचेर आमी दवरी जाय. कित्याक आज नेंगी ही संपत्ती ग्रेस्तकाय येता आसतना मनीस संवसारान गर्वान भरता. देखूनच आमी खळतेपणान जियेत आसतना देवाची कृपा आनी देवाची दया सदांच आमकां तयार आसा. देखूनच पळया दोग जाण व्यक्ती आमच्या मुखार आमी दवरया. कळतेपण म्हणटा आसतना नेंगी जायते दाखले आसात पवित्र पुस्तकांत. सगळो पवित्र पुस्तक खळत्यांक ऊंच उबारता म्हणून साक्ष दिता. पूण आमी दोग जाणांक पळयता आसतना कळतेपण म्हणटाना मोइजे तें आसलें कळतेपण. आज सकाळीं दोन आमी आयकलें देवाचे उतार. देखूनच मोइजे एक देवाच्या योजना प्रमाणे देवान ताका संवसाराक धाडलें. देवाची खुशी ताच्या मुखांतर नेंगी आपल्या परजेक बचाव करचें, आपल्या लोकांक बचाव करचें ताची खुशी आसली. देखूनच मोइजे म्हणटा आसतना तो एक लाटपट मनीस न्ही, एक कितें म्हणटात एक कोणें एक तिरस्कार करचे तसलो न्ही, बगार एक बुद्धवंत मनीस तो जाता. देखून पळया सर शास्त्रांनी तो शिक्षीत जाता. मोइजे एक जल्मातना जावं पुरो ताका लगाड काडूंक दुस्मानान योजन घाल्यार तो भियेना. तो थंयसर फारावेच्या रावल्याराक वचून पावता. त्या थंयसर न्हंयत ताका सोडतात. ल्हान भुरगो आसतना 3 म्हयन्या पर्यंत ताका गुपीत रितीन वागयतात. कितले लिपोवचें नेंगी, ल्हान भुरगे बोब मारता घेना नेंगी जावंक ना. देखून 3ऱ्या म्हयन्यांत ताका न्हंयत सोडतात. मोइजेक ल्हान आसतना जल्मून 3 म्हयन्यांनी. आनी थंयसर फारव्याची देव नाताना ह्या भुरग्यान रडसो आवाज आयकून पळयता आनी त्या भुरग्याक मागीर ती आपणाचो पस्को पूत म्हणल्या बरी घेता आनी तो थंयसर रावलेरांत व्हड जाता. रावलेरांत व्हड जाता म्हणटाना नेंगी थंयसर सगळें ताका मेळटा. शिकप मेळटा, बरी तरबेती मेळटा, बरें करून तो शिकता. शिकल्यारी नेंगी देखूनच पळया देवाचे उतार आमकां सांगता धर्मतांची कृत्यां अवस्वर 7 वळू 20 आनी 2. Acts chapter 7 verse 22. इजिप्तकारांच्या सर शास्त्रांनी तो शिक्षीत जालो. इजिप्तकाराच्या सर शास्त्रांनी तो शिक्षीत जालो. आनी उतरान आनी कर्णे एक शातिवंत मनीस जावंक पावलो. उतरान आनी कर्णेन एक शातिवंत, एक बळवंत, एक बरो मनीस जावंक पावलो. देखून तो शिक्षीत जालो. आतां पळया संवसारांत खंयची बरी एक युनिवर्सिटी आसा म्हणजे त्या थंयसर तो पावलो. त्या काळार इजिप्त म्हळ्यार थंयसर आसलें शिक्षण संवसारांत खंयसर येना. तसलें वर्तें शिक्षण मोइजेक मेळ्ळें. बरें करून तो शिकलो आनी बरें करून ताणें तरबेती जोडली. पळया तरबेती जोडून निपूण तो जालो. ताका हर एक अवकाश आशिल्ले. मुखार राय जावचो अवकाश ताका आशिल्लो. हर एका रितीन तो बळवंत जालो. देखूनच पळया बळवंत जालो मात्र न्ही, नेंगी तो एक फावटी थंयसर भायर येता पळयता इजिप्तकार एका हेब्रेवाक मारून आसतना पळयता. हाका राग येता, ताका कळीत जाता वो म्हज्याच म्हळ्यार हेब्रेव आमचेच म्हण ताका कळीत आसता. आनी पळयता आसतना तो उसांबळ जावन वसोणी ताका नेंगी एकच पंच डिशूम करन नेंगी एकच पंचार तो गेलो. म्हळ्यार त्या रितीन तो तरबेतपणार आशिल्लो, कुडी ती बळवंत आशिल्लो आनी हर एका रितीन तो हुशार आशिल्लो, हर एका रितीन तो बरो आशिल्लो. देखूनच पळया
आमी बरें आसतना न्ही आमी बळवंत आसतना आमी सगळे कितें म्हणटात संपूर्ण कांय आमी आसतना देव आमकां उपयोग करूंक शकना. ताणें चिंतलें हांव डिशूम करून एकल्याक मारून वचूं ह्या इजिप्त घरांक हांव काबार करता म्हण ताणें चिंतलें. ताचें येवजन आशिल्लें. पूण देवान ताका त्या खातीर तें करूंक ताका सोडूंक ना. तो मारून कितले जाणां मरतलो न्ही कितले जाणां मारयेत आमच्या बॉलान आमचे बॉल एक दीस न्ही होगडायता आमी. देखूनच देवान आनी एक योजन घालें. ताका न्ही मोइजे 120 वर्सां ह्या संवसारांत जियेलो. कितले वर्सां 120 वर्सां 120 years जियेलो. तातूंत 40 वर्सां तो थंयसर रावलेरांत जियेता. ताच्या उपरांतली 40 वर्सां मिदियानांत थंयसर त्या जाग्यार तो जियेता. ताका जिप्पोरा म्हणली पोतीन थंयसर फावो जाता. थंयसर एका रितीन विधेयपणाक तो वळख जाता. संपूर्ण रितीन न्ही तो कोण तो तसो जावंय आसलो तो सांगलें पुरो आयकून थंयसर तो एका रितीन जियेता. थंयसर संपूर्ण रितीन देव ताका कितें म्हणटा ताचें बळ सगळें मोडटा. ताचें बळ आसलें ताचें सकत सगळें तो मोडटा अस्कत जाता. आनी ताचे उपरांतली 40 वर्सां इस्रायल परजे खातीर इस्रायल परजेक गुलामपणांतले सोडोवच्या कामांत तो करसिता. देखूनच पळया देव ताका खाळतो करता आनी देव ताका दिश्टीक पडटाना देव ताका सांगता आसतना न्ही तो एका रितीन म्हाका कितें उलोवचें कळना म्हाका कांय समजना म्हाका बळ ना म्हाका सकत ना म्हणून तो देवा मुखार कशें खालतें जाता पळया. निर्गमनस बूक अवस्वर 4 आनी वोळ 10 एक्झोडस चॅप्टर 4 वर्स 10. मोइजेन सर्वेस्पराक म्हणलें सगळे म्हजे जिणयेंत हांव एक उत्तम उलोवपी न्हय. मोइजेन म्हळें सगळें म्हज्या जिणेंत हांव एक उत्तम उलोवपी न्हय. जावं हाचे आदीं जावं तुवें तुज्या सेवका कडेन उलोवंक सुरू केल्ल्या उपरांत म्हजें उलोवणें सवकास सुडाळ उलोवंकच म्हज्यान जायना. म्हजें उलोवणें सवकास सुडाळ उलोवंकच म्हज्यान जायना. म्हाका बळच ना म्हाका उलोवचें साध्यच ना म्हणून तो सांगता. पळया देव ताका विंचताना तो संपूर्ण रितीन अस्कत जाला. संपूर्ण रितीन तो वळखून घेता. संपूर्ण रितीन तो खाळतो जाला विधेय जाला ल्हान जाला. त्या जाल्यार ताका देवाचें आपोवणें मेळटा. पळया तो वळखून घेता म्हाका कितें उलोवचें कशें उलोवचें म्हूण कळना. देखूनच पळया देव ताका त्या जाला उपयोग करता. हांव तुका भोळ दिता म्हणून उपयोग करता. मात्र न्ही तुज्या हातांत असली बेतकाटी धर. त्या बेतकाटे मरीपात हांव जायती अजापां करूंक येता म्हणून देव ताका विंचून काडटा धैर्य दिता. देखूनच पळया मोइजे तसलो प्रवादी न्ही जावं पुरो पयले तो कुडीच्या बोलान जियेलो. 40 वर्सां पयलेची 40 वर्सां कुडीच्या बोलान जियेलो. उपरांत देव ताका 40 वर्सां खाळतो करता. ताचे उपरांत निमाणी 40 वर्सां देव ताका बोलान उपयोग करता. अशें बोलान उपयोग करता की दर्यो सयत ताणें वांटे केलो. दर्यो सयत 2 कर्ण ताणें वाट केली. आपल्या परजेक सुक्या धरणे वयल्यान चलोवन व्हरूंक. द्वितीनियमस बूक अवस्वर 30 आनी 4 वोळ 10 तावन 12 पर्यंत. डिट्रॉनॉमी चॅप्टर 34 वर्स 10 to 12. ह्या उपरांत मोइजे तसलो प्रवादी इस्रायलांत उपजोवंक ना. ह्या उपरांत मोइजे तसलो प्रवादी इस्रायलांत उपजोवंक ना. सर्वेस्पर ताचे कडेन मुखामुखी उलयलो. सर्वेस्पर ताचे कडेन मुखामुखी उलयलो. इजिप्तांत फारव्या विरोध ताच्या सर सेवका विरोध आनी ताच्या सगळ्या देशा विरोध खुणा आनी अजापां करूंक सर्वेस्परान धाडलेल्या मोइजे सारको हेर कोणूच प्रवादी ना. सर्वेस्परान धाडलेल्या मोइजे सारको हेर कोणूच प्रवादी ना. म्हळ्यार वर्ती खुणा ताच्या मुखांतर देवान करयली. सगळ्या इस्रायलाच्या दोळ्या मुखार मोइजेन केल्ली तसली व्हड आनी भयंकर कृत्यां हेर खंयच्याच प्रवाद्यान करूंक नात. हेर खंयच्याच प्रवाद्यान करूंक नात. व्हड आनी भयंकर कृत्यां 10 खरगां न्ही इजिप्ताचेर 10 खरगां आयलीं. ताचे मागीर ताणें देवान ताचे मरीपात भायर काडलें. त्या गुलामपणांतलें इजिप्तांतलें भायर काडलें आनी सुरक्षीत तरान व्हेलें. कितल्या लोकांक न्ही ताणें मुखार रावून व्हेलें.
केदी व्हडली जबाबदारी ताच्या हातांत आशिल्ली, कितल्या लोकांची जतन ताचे थंय आशिल्ली, सगळें ताणें म्हळ्यार ताणें खंयच्याच रितीन तो व्हरतो म्हणून चिंतूंक ना, संपूर्ण रितीन तो खालतो जाल्लो. देखूनच देवान ताका संपूर्ण उपयोग केलो. देव आज हांगासर आसले आमकांय उपयोग करता, हर एक लोक उपयोग करता. देखूनच पळया, मोइजे खालतो म्हणून पवित्र पुस्तकच आमकां सांगता. गणन शास्त्र अवस्वर 12 आणि वळू 3, नंबर्स चॅप्टर 12 वर्स 3. पूण मोइजे सर मनशां प्राज खालतो जावन आसलो. सगळ्या संवसारांत भोव खालतो मनीस तो. सगळ्या संवसारांत भोव खालतो मनीस. सगळो संवसार नेंगे त्या काळार मोइजे आसलो खालतो कोणूच नातलो. मोइजे सगळ्या संवसारांत खालतो, सगळ्या संवसारांत सरी केल्यार नेंगी म्हणजे तितली व्हडली अजापां विस्मितां केल्यार तो खालतेपणांत आसलो. देवाचेर भावार्थ दवरून तो जीवन आसलो. सगळ्या संवसारांत खालतो मनीस. देखून पळया, ताचे ते आसले खालतेपण. ताका पदवी आसली, सकत आसली, सगळें आसलें, पूण तो खालतो आसलो. देखून आमी खालतेपणांत आसतना देवाची कृपा आमकां राखता, सांबाळता. एक पडी देवाक राग आयलो. देवान नेंगी जायते पडी आपली परजा विरोध जाता आसतना परजा देवाक दुर्सात येयली, मोइजेक दुर्सात येयली, रागार जातेली आनी नाना रितीन म्हणटली, देव आसा जाल्यार आमकां बकरो करून दी, आमकां गाय करून दी म्हणून. आरोना लागीं नेंगी एक पटी आमकां एक देव जाय, मोइजे कितें जाला म्हण आमकां कळीत ना म्हणूंक लागली. देखूनच पळया, देवान थोडे पडी नाश करूंक चिंता आसतना सगळ्या परजेक हांव नाश करतलो म्हणून देवाक तितलो राग आयलो जाल्यार मोइजे खालतेपणान मोदे पडलो. कीर्तन 106 आणि वळू 20 आणि 3. Psalm 106 verse 23. Psalm 106 verse 23. देखून तांचो संहार करूंक तो येवजून आसलो, पूण ताणें आपल्या क्रोधान तांचो नाश करिना जावंक ताणें विंचून काडलेलो मोइजे मोदें पडलो. पळया, देवान तांचो नाश करिना जावच्या बरी मोइजे मोदे पडलो. नाश करून असो परजे असो नेंगी तूं म्हाका जाय जाल्यार नाश कर, ह्या परजेक नाश करिनाका म्हणून तो सांगा लागलो. तुवें इजिप्तांतले भायर काडली, भायर काडून तूं आतां नाश करूंक भायर सरलाय गी म्हणून देवा मुखार तो उबो रावलो आनी लोकां खातीर विनंती करूंक लागलो. देखूनच देवान नेंगी परजे वयर आसलो राग पयस केलो, परत्यान आपलें मन बदलिलें. देखून आज पळया, मोइजे तें आसलें तें खालतेपण मात्र न्ही, ताणें ताका हर एका रितीन अवकाश आशिल्ले. रावले रावन तो आशिल्लो, राया बरी ताका जीव येत आशिल्लें. नेंगी फारावे उपरांत हांवच राय म्हणून ताका म्हणयत आशिल्लें, पूण तो सगळे त्याग करता, सगळे अधिकाराचो त्याग करता, संवसाराक तो पाठ करता आनी देवा खातीर तो जियेता. हेब्रांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 11 वळू 20 आणि 4 तावन 20 आणि 6 पर्यंत. हिब्रूज चॅप्टर 11 वर्स 24 to 26. भावार्थाक लागून मोइजेन जाणटो जातास आपूण फाराव्याचे दुवेसो पूत म्हूण वळखूंक इन्कार केले. पळया, जाणटो जातास, ताका जाणवाय येतास, व्हड जातास, आपूण फाराव्याच्या दुवेसो पूत म्हणूंक ताणें इन्कार केलें. आतां कितलें म्हळ्यार नेंगी आतां रक्ता मासाची एक सैम आसा नेंगी. आतां आमची आवय कोण, बापाय कोण म्हण आमकां कळीत ना जाल्यार, थोडे जण आसात म्हजे कुटुंबाचे कोण कळीत नात म्हणटा जाल्यार एक आसता, रक्ता मासो संबंध आसता. त्याच रितीन मोइजेक आपल्या हेब्रेव घरांचो म्हळ्यार ताचे भाव भयणी म्हण ताका कळीत आसलें, ताका सगळें कळीत जाता, समजाता. इजिप्त घरा तांकां मारतात, बडयतात, हे पुरा तो पळयता, ताका कळीत जाता लोक अन्याय करनासा. म्हज्या भाव भयणींक म्हज्या सांगात आशिल्ल्यांक मारनासात म्हळ्यार कितें, तांची परजा वाडून आसली थंयसर इजिप्तांत, ते पुरा पळोवन ह्या परजेक नाश करी जाय. नेंगी इस्रायल परजेन कांयपणी वायट केल्लें गी इजिप्तकारांक, कांय तरी एक लुकसाण केल्ली गी, कांयच लुकसाण करूना, बरें करून आसली. पळया, द्वेश, विरोधपण हे पुरा तो पळयता, ताका समजाता
हांव ह्या धन संपत्तीन सूख भोगचे सारखे न्हय. ही धन संपत्ती म्हाका न्हय, म्हजी परजा म्हजे सांगात आसली सगळी कश्ट जातात म्हणून ताका कळीस जाता. तो पळयता. देखून आज आमी पळय जाय न्ही, म्हळ्यार सकडांगी सुवार्ता सकडांगी सोडवण मेला जाय. देखून ताणें पळयलें मुखार. खोट्या करण्यांनी मेळटा ते क्षणिक सूख भोगचे प्रास देवाच्या लोकां सांगता कश्ट दोग भोगूंक तो तयार जालो. क्षणिक सुख पदवी अधिकार ही धन संपत्ती क्षणिक सुख अंतून हांवें संतोष भोगचे प्रास देवाच्या लोकां सांगता हांवें कश्ट दग्ध भोगचे बरे. देवाच्या लोकां सांगता त्या देवाच्या परजे सांगता हांवें कश्ट दग्ध सोंसल्यार बरें. म्हळ्यार हें सूख म्हाका क्षणिक आज आसतलें फाल्यां म्हजे तान वेतलें हें ताका हें सगळें समजता. जाणतो जातासू समजता. देखून मुखार इजिप्ताचे धन संपत्ती प्रास देवान मागलेल्याक मेळटात ते कश्ट कितल्याकी वर्ती ग्रेस्तकाय म्हूण ताणें लेखलें आनी फुडल्या इनामाचेर ताणें आपली दिश्ट लायली. पळया तो पाटले पळयना, तो मुखार पळयता. तो पाटी पळयना, मुखार पळयता. फुडें मुखार इनाम आसा म्हाका. ह्या संवसारांत जावं पुरो म्हाका लुकसाण जातलें, संवसारांत जावं पुरो हांव सगळें वगडायता, पूण त्या परजे सांगात हांव जियेण जाल्यार म्हाका जिवीत आसतलें. हांव देवा सांगात आसतलो म्हणल्या बरवशान सासणाच्या जिविताच्या बरवशान तो जियेता. सासणाचें जिवीत ताच्या दोळ्या मुखार आसा. तात्कालीक जिवीत न्हय. क्षणिक सूख तो सांडटा, क्षणिक संतोष तो त्याग करता आनी देवा खातीर तो मेटांक काडटा. आनी देवा खातीर मेटांक काडटाना देव ताका उखळटा, भोळ दिता, बोलान उपयोग करता, वर्ती अजापा विस्मिता करता. देवा खातीर तो त्याग करता. देखून आज आमी नेंगे जायते जाण हांगासर त्याग करनासतना त्या देवाच्या मोगान आमी त्याग करतना देवाची कृपा खंडीत आसा. देखून पळया ताका सगळें समजता. जाणतो जातास नेंगे आमकांय जाणवा येतास समजता गे ना सगळें समजता. जाणवा आयल्यार पावना देवाचें उतर आयकता आसतना आनीक चड आमकां समजता. देवाचें उतर आमकां बदलिता. देखूनच मैजेन त्याग केलो, क्षणिक सूख ताणें सांडलें आनी देवाच्या परजे सांगाता कश्ट दग्ध मेल्ल्यार ओडना. कितले दग्धोनी मेल्ली नेंगे ताका दुस्मानात हांव न्हय, आपल्या परजेनच ताका जायते फावटी तिरस्कार केलो, ताची निंदा केली. ताच्या भयणीन मिऱ्या मांडून नेंगे तूं एका कुशीत स्त्री लागी लग्न जालें म्हणून ताची निंदा केली. पूण तो देवा मुखार कितलो खालतो आसलो, इतलो खालतो आसलो की ताचें मरण लेगून खंय जालें कशें जालें खंय पुरलें म्हणून कोणाकच खबर ना. तितूळ पर्यंत तो खालतो जाता. देखूनच पळया देवाचें उतर आमकां सांगता गणनशास्त्र अवस्वर 20 आनी वोळ 12. नंबर्स चॅप्टर 20 वर्स 12. गणनशास्त्र अवस्वर 20 आनी वोळ 12. तेदना सर्वेस्परान मोयजेक आनी आरोनाक म्हणलें तुमी म्हजेर विश्वास दवरूंक ना देखून आनी हांव पवित्र म्हूण इस्रायली तांच्या दोळ्या मुखार म्हाका साक्ष दिवंक तुमी पाटी सरल्यात देखून तुमी ह्या लोकांक हांव दितलो त्या देशाक व्हरून पावोवचे नात. पळया थंयसर ते एक अविश्वासी जातात. म्हळ्यार त्या खडपा मुखार रावन केवळ फर्मावंक आशिल्लें. मैजे कितें सांगिल्लें? फर्मावंक सांगिल्लें, खडपाक मारूंक सांगूंक नासलें. पूण मैजेन कितें केलें? ही परजा विद्रोही म्हूण रागान म्हणल्या बरी त्या खडपाक मारलें. खडपाक मारतना उदक आयलें, देवान दया दाखयली. पूण मैजेक आनी आरोनाक बसयल्लो देश तुमकां मेळचो ना म्हणून सांगलें. मेळचो ना म्हणून सांगतना तुमी म्हाका पवित्र म्हणून मान दिवंक ना, हांव भगवंत म्हणून तुमी म्हाका महिमा दिवंक ना म्हणलें. पूण मैजेन कांय तरी सांगलें तें तशें न्हय अशें, तें एक मिस्टेक जालें, म्हाका एक बक्षी आनी एक अवकाश दी म्हणून ताणें विनंती केली. कांय तरी ताणें आरोना तूं तरी सांग, देव आमकां बसयलो गांव दिवन दी, कशें तरी आमकां मेळोवन दी म्हणून तांणी कांय प्लॅन केलें गी. कांयच उलोवंक ना, मौनपणी देवान कितें सांगलें तें वगेस रावलो. पळया संपूर्ण रितीन कळतीपण थंय पर्यंत ताणें दाखयलें. म्हळ्यार देव कितें सांगता तें सगळें हांव स्विकार करता म्हणून ताणें स्विकार केलें. कांयच तो मुखार रावोंक ना. देखूनच देवाचें उतर आमकां सांगता ताचें मरण लेगून न्ही मैजेचें मरण
आज जायते जण नेंगी मेल्ल्यांच्यो कुडी घेवन ही अजाप ह्या कुडी मरिपात अजापां जातात. ही कूड हो मनीस जिवंत आसा म्हणून आज कुडीक मान दिवन आसात. मेल्ल्या कुडीक मनीस मान दिवन आसा. पूण मैजेची कूड खंय पुरल्या म्हणून कोणाकच कळीत ना. द्वितीनियमसो बूक अवस्वर 30:4 आनी वोळ 6. डिट्रोनॉमी चॅप्टर 34:6. मोवाबाच्या देशांत बेतफेयोरा मुखार असलेल्या फालक्यान ताका मातयेक पायलो. पूण ताच्या निकेपाची सुवात खंय आसा म्हूण आज पर्यंत कोणाकच कळीत ना. पळया ताका मोवाबाच्या मैदानार थंयसर निकेपिलो. ताची कूड खंयसर आसा म्हूण आजून पर्यंत कोणाकच कळीत ना. जर तर मैजेची कूड मेल्ली जाल्यार नेंगे वयर दोन मैजेची कूड ह्या पडा ह्या कोडी मरिपात अजाप जातात. ह्या कोडी मरिपात विस्मित जातात म्हणून आज प्रदर्शन जाते आसलें. आज जेजूक सांडून देवाक सांडून त्या कुडी फाटल्यान लोक वेतो आसलो. मैजेची कूड खंय पुरल्या म्हण कोणाकच देवान कळोवंक सोडूंक ना. देखून पळया देखून आज मनीस मेल्ल्या कुडीक उंच बारून आसा. कुडींत कांयच ना. जीव आसतना नेंगी आमी वळखा जाय. जीव आसतना आमी बरेंकण जिये जाय. मेल्या मागीर त्या कुडींत कांय ना. हांव सांगता न्ही देवाचें उतार आमकां सांगता. रोमाकारांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 1 आनी वोळ 20 आनी 3. रोमन्स चॅप्टर 1:23. तांणी अमर देवाची महिमा विनाशी मनशांच्या सुकण्यांच्या मनजातींच्या आणि जीवताळींच्या रुपणांनी बदलून घेतली. तांणी देवाची महिमा विनाशी मनशांच्या. विनाशी म्हळ्यार मर्डर केल्ले मनीस न्ही. तालवारीन मारन तो मेलो तो विनाश जालो ती तसली कूड मात्र नाही. हर एका मेल्ल्या कुडींत कोणाची ती कूड जावन दी. खंयच्याय सांताची कूड जावन दी. खंयच्याय सांतिनेची कूड जावन दी. गोंयांत ती थंयसर दवरल्या ती कूड सयत जावन दी. त्या कुडींत कांयच ना. मेल्ल्या कुडींत कांयच जायना. हांगासर देवाचे उतार आमकां सांगता विनाशी मनशांच्या रुपण्यांनी तांणी बदलून घेतली देवाची महिमा. देखून पळया मैजेची कूड देवान कोणाकच कळीत जायनातल्या बरी केलें. ती खंयसर पुरल्या म्हूण कोणाकच कळी जावंक सोडूंक ना. देखून आज आमी पळया मैजेचें खळतेपण निमाणे पर्यंत. देखून असो देवाचे उतार आमकां सांगता देवाच्या हातांत आमी खळती जाता आसतना नेंगी देवाची कृपा लाभता. पेद्रूचे पयलें पत्र अवस्वर 5 वोळ 5-6 पर्यंत. 1 Peter chapter 5 verse 5-6. तेच परी तुम्ही तरणाट्यानो तुमच्या वडिलांक खाल जाया. तरणाट्यानो तुमच्या वडिलांक खाल जाया. तुम्ही समेस्त लान्विकाय पांगून एकामेकाचे सेवक जाया. तुम्ही सगळी लान्विकाय पांगून एकामेकाचे सेवक जाया. पवित्र पुस्तक म्हणटा देव हंकार्यांक पयस करता पूण खालत्यांक आपली दया दाखयता. देव हंकार्यांक पयस करता आनी खळत्यांक आपली दया दाखयता. खळत्यांक दया दाखयता हंकार्यांक पयस करता. देखूनच गर्वी हंकारी मनीस नांत ते कांयच करूं शकनात. एकच एक काम करूंक जायना. पूण खळत्यांक देव कृपा दिता दया दाखयता बोळ दिता. देखून आमी देवा मुखार आमी खळती जावंक आसा. देव दया खंडीत दाखयता. देखूनच पळया आनी एक व्यक्ती खळतेपण आमकां संपूर्ण रितीन शिकोवंक जाता. जेजू तावन. कोणा तावन? जेजू तावन. हांव एकल्याचो मात्र दाखलो दिलो. जायते दाखले आसात पवित्र पुस्तकांत. पूण आमकां निजायकी संपूर्ण रितीन खळतेपण म्हळ्यार कितें म्हणून आमकां कळीत जाता जेजू मरिपात. देखूनच देवाचे उतार आमकां सांगता जेजू म्हणटा म्हजे तावन शिका म्हणून सांगता. म्हजे तावन तुमी शिका. कित्याक भल्या आनी कळत्या कळज आसो. मातेवास वांजेल अवस्वर 11 वोळ 20 आनी 9. मॅथ्यू चॅप्टर 11 verse 29. जेजू तुमच्या खांदार घेया आणि म्हजे लागचे शिका. जेजू तुमच्या खांद्यार घेया आणि म्हजे लागचे शिका. कित्याक हांव बोळ्या आनी खालत्या काळजाचो. हांव बोळ्या आनी खालत्या काळजाचो. आनी तुमकां समाधान मेळटलें. तुमकां समाधान मेळटलें. पळया जेजू तान आमी शिकता आसतना जेजू बरी आमी जावंक प्रयत्न करता आसतना आमकां समाधान मेळटलें. आमकां शांती मेळटली. समाधान आमकां नाका गे.
समाधान जाय तर जेजूतान आमी शिकाजे. जेजू जावन आसा बळो आनी खालतो. ताचे तान आमी जायते शिकोवंक आसा. ताचे विशयान आमी कितले आयकल्यार कितले परगट केल्यार नेंगी ते मुग्धाना तितले आसा. देखूनच पळया ताचे तान आमी शिकाजे. देखून जेजू ह्या संवसारांत आसतना मनीस जावन आसलो जाल्यार ताचे ते खालतेपण आसलें गी ना? आसलें. शास्त्रांक आनी फारिसांक तो जाप दितलो, कडक जाप दितलो. म्हळ्यार तुमी बरें म्हणून सांगनातलो नेंगी सारकी जाप दितलो. पूण जेजूची जिणी पळयता आसतना जेजूक ह्या संवसारांत कितें तरी आसरो आसलो गी. एक घर म्हणलें आसलें गी. म्हाका माते तेंगूक सुवात ना म्हणून तो सांगता. माते वसवांजेल अवस्वर 8 आनी 20. मॅथ्यू चॅप्टर 8 वर्स 20. जेजून ताका जाप दिली, कोलयांक माटी आसात, सुकण्यांक घोंटेर आसात, पूण मनशा पुताक माते तेंकूंक सयत सुवात ना. पळया जेजूक माते तेंकूंक सुवात ना. म्हळ्यार थोडे जाण चिंतात वो जेजू म्हळ्यार एकलो व्हरतो मनीस ताका एक रावल्यार आसतले. म्हळ्यार व्हडलो घरांत तो रावण आसा म्हूण आमी तुजो पटलाव करता म्हणटाना जेजू म्हणटा म्हाका माते तेंकूंक सुवात ना. म्हाका ल्हानसो जागो सयत ना. नेंगी पळया जेजू थंय जेजूची जिणी पळयता आसतना माते तेंकूंक सुवात ना. सर्गा संवसाराचो धनी तो. सगळे ताणें रचलां पूण संवसारांत आसतना ताका एक जागो सयत ना. कित्याक म्हळ्यार देवाचे उतार आमकां सांगता कसो देव सर पदवेदार तशें जेजूय सर पदवेदार. किर्तन 20:4 आनी 1. साम 24 वर्स 1. किर्तन 20:4 आनी 1. सर्वेस्पराचे आधीन आसा पृथ्वी आनी तांतू आसा ते सगळे. संसार आनी तांतू वस्ती करतात ती सगळी. सरस्पराचे अधीन आसा सगळे. पृथ्वी आनी संवसारांत असले सगळे सरस्पराचे अधीन आसा. म्हळ्यार देवाचे अधीन आसा सगळी पृथ्वी. त्याच प्रमाणे जेजू देवाचो पूत म्हणटाना तोय सर पदवेदार. ताचे अधीन आसा पृथ्वी. अधीन आसा म्हण कळीज जाता की ना आमकां? कळीज जाता. दर्याक ताणें सांगलें चुप राव, वाऱ्याक ताणें सांगलें थंड राव, सगळें शांत जालें की ना? जालें. पळय जेजूक पदवी आसली, सकत आसली, ताची सकत उणी जावंक नातली. पूण जेजूक एक रावंक सयत जागो नातलो. माते तेंकूंक सुवात नातली. पळया आज जेजूचे खालतेपण ह्या संवसारांत आसतना नेंगी ताचे तान आमी शिकाजे. आज जेजू खालतो कित्याक जालो? कित्याक तो तशें जियेलो? आमकां वर्ते करचे खातीर, आमकां समाधान दिवचे खातीर, आमकां आत्मीक घटाय दिवचे खातीर, आमकां गुरपा दिवचे खातीर, आमकां ऊंच भरचे खातीर. कोरिंथीकांक बरयल्लें 2 पत्र अवस्वर 8 आनी 9. 2 Corinthians chapter 8 verse 9. आमच्या सौम्य जेजू क्रिस्ताचे उदारपण तुम्ही जाणात. आमच्या सौम्य जेजू क्रिस्ताचे उदारपण तुम्ही जाणात. तो ग्रेस्त तरी तुमचे खातीर तो दुर्बळ जालो. तो ग्रेस्त सर्गा संवसाराचो धणी तो जाल्यार तुमच्या खातीर तो दुर्बळ जालो. कित्याक ताचे दुर्बळकाये वरवीं आमकां ग्रेस्त करची ताची खुशी. ताच्या दुर्बळकाये वरवीं आमकां ग्रेस्त करची ताची खुशी. खंयच्यान ग्रेस्त करची? दुडवांत गी? आस्त बदकेंत गी? न्हय. ग्रेस्त करचे म्हळ्यार आत्मीक रितीन, आत्मीक जिवितांत, आत्मीक संतोष, आत्मीक सुटका. तातूंत आमकां ग्रेस्त करचे खातीर तो दुर्बळ जालो. संवसाराच्या ग्रेस्तकाय विशयान जेजून सांगला न्ही ग्रेस्त पिश्याची वापार. ग्रेस्त काय म्हळ्यार एक पिशेपण. देखूनच आत्मीक ग्रेस्त करूंक जेजू दुबळो जालो, तो ल्हान जालो, तो खालतो जालो आमकां ग्रेस्त करचे खातीर. देखूनच पळया जेजू राय जावन आसलो, जेजू धनी जावन आसलो, जेजू सर पदवेदार जावन आसलो जाल्यार ताका थोडे पडी लोक नेंगी हाका आमी राय करया म्हणून भायर सरलो. आनी जेवण दिलें नेंगी 5,000 लोकांक आनी जेवण दिलें. हाका आमी राय केल्यार हर एका दिसा आमकां जेवण मेळटलें म्हणून लोक भायर सरलो जेजूक राय करूंक. जुवांव वांजेल अवस्वर 6 आनी 14 आनी 15. जॉन चॅप्टर 6 वर्स 14 to 15. जेजून केल्ले हे आसर्य पळोवन लोक म्हणालो संसार येवचो आसा तो प्रवादी
होच जाय जाय. जेजून अजाप केल्ले पळयता लोक आनी सांगता संवसार येवचो आसलो प्रवादी होच जाय जाय. हान तूं दुबाव ना. हान तो कसलो सामको दुबाव ना. आपणाक बोळान व्हरूंक आनी राय करूंक तो लोक येवचार आसा म्हूण जेजू कळलेंच तो एकलोच पळोवन परत दोंगराक गेलो. पळया लोक येता, लोक प्लॅन करता वो आका आमी राय करया म्हणटाना तो एकलोच पळोवन परत दोंगराक धांवलो म्हणटा. जेजू धांवलो, तो जागो सोडून धांवलो. कित्या खातीर म्हळ्यार ताका कळीत आसलें हांव राय, ह्या लोकांनी म्हाका राय केल्यार करिना जाल्यार हांव रायस म्हणून जेजू कळीत आसलें. जेजू धांवलो, पळोवन धांवलो दोंगराक. पळया जेजूक कोणें आज आमकां कोणें राय म्हणची गरज आसा गे. आमी रायाळ याजक वर्ग न्ही गे. आमी भावार्थान जेजून आमकां राय केलां, जेजूक वळखली हर एकले रायाळ याजक वर्ग. आमकां कोणें राय म्हणची गरज ना. म्हळ्यार आमी त्या रितीन ताणें आमकां कुरपेण भरलां. तस प्रमाणे जेजूक ही संवसारांत राय म्हणूंक लोक मुखार सरता, पूण तो पळोवन धांवता. तसलो मान म्हाका नाका, तसलो अभिमान म्हाका नाका, पडकीरपणाचो मान म्हाका नाका, पडकीरपणाचो अभिमान म्हाका नाका. हांव खरोच राय म्हूण तो जाणा आसलो. देखून पळया जेजूचें वर्तेपण कित्या खातीर तो त्या रितीन तो कळतो आसलो. मात्र न्ही जेजूचें कळतेपण म्हणटाना न्ही नाना रितीनी तो कळतो जालो. मनशा मुखार तो कळतो जाला. आज पळया संवसारांत कोणाक कळते जावचें म्हळ्यारच न्ही एक अवमान म्हूण चिंतात. पूण जेजूचें कळतेपण पळयता आसतना स्नान दोतोर जुवांव ताच्या मुखार जेजू कळतो जाता. मत्तेवाचो वांजेल अवस्वर 3 वळू 14 आनी 15. मॅथ्यू चॅप्टर 3 वर्स 14 to 15. पूण जुवांवन ताका आडोवंक पळयलें. हांवें तुजे लागचें स्नान घेय जाय आसता तूं म्हजे लागीं येताय म्हणलें ताणें. पूण जेजून ताका जाप दिली, आतां सद्याक हें तशेंच आसूं. आतां सद्याक तें तशेंच आसूं. कित्याक हे वरवीं देव कुशी व्हरता ते सक्कड आमी जारी करूंक फावो. हे वरवीं देव कितें खुशी व्हरता ते सक्कड आमी जारी करूंक फावो. पळया त्या स्नान दोतोर जुवांव मुखार जेजू खालतो जालो. जेजू वडगी जुवांव वड. जेजू व्हरतो सर्ग संवसाराचो धनी जाल्यार पळया एका सामान्य मनशा मुखार स्नान दोतोर जुवांव मुखार जेजू खालतो जालो. स्नान घेवंक त्या रितीन तो देखूनच संवसारांत आसतना तो खालतेपणांत आसलो न्ही. आपणें कांयच करूंक ना म्हणल्या बरी तो जियेवन आसलो. आज आमचे मरिपात न्ही ल्हानशें एक अजाप जाल्यार, ल्हानशें एक विस्मीत जाल्यार, एकल्याची पिडा गूण जाल्यार न्ही आज कितलो मनीस व्हड जाता. आपूण देवस म्हणल्या बरी चिंता. पूण जेजूचें खालतेपण पळयता आसतना इतली अजापां विस्मीत ताणें केल्यांत, सगळें ताणें केलां. ताका असाध्य म्हणल्यार कितेंच नातल्लें, पूण तो खालतेपणान आसलो. संवसारांत आसतना तो देव जावन आसल्यार देखून सुताचे येतान आमी शिकतना संपूर्ण रितीन आमकां समजता आमी कशे देवाक मानवा जाय, आमी कशे देवाक महिमा दी जाय म्हणून आमकां कळीत जाता. कळीत जाता की ना? कळीत जाता. आमकां सारकें समजता. देखूनच पळया तो पळोवन धांवलो म्हणून आमी आयकलें. आमी जाल्यार थंयसर रावते आसले न्ही. हांवेंच केल्लें 5,000 लोकांक जेवण हांवेंच दिल्लें, तुवें दिवं नाय, हांवें दिल्यात. हांवें इतलें काम केलां, तुवें कांय करूं नाय. आमी थंयसर रावते आसले. हांव जले पडोवन दी, माण पडोवन दी, हांव राय जाता. हे पर वचोन दी दिशीन न्ही. पळया जेजूचें कळतेपण व्हडपण ताचें थंय कांयच नातलें. म्हळ्यार हांगासर आमी न्ही देवाचे उतार आयकून खालती जाता आसतना ताची कृपा आमकां आसा. देखूनच तो सैमान देव जावन आसलो. मनीस तरी न्ही मनशा रुपार तो आसलो. 2 हात, 2 पांय, 2 दोले, आमच्या बरेचशें तोंड. थोडे जाण जांपुरो जेजूच्या पिंतुरान न्ही लांब केस दवर, व्हडले काड दवर न्ही जांपुरो. पूण जेजू मनशा बरी आसलो. मनशा सांगाता जियेल्लो, देव जावन आसलो. पळया कसले एक भाग न्ही त्या काळाच्या लोकांक. जेजू सांगाता बसचें, जेजू सांगाता गुंगचें, शिसांक भाग, जुवांक एक वर्ते भाग न्ही. ताका जेजूच्या हरद्यार तकली दवर न्हू. सोम्या कोण तो सांग, म्हाका गुत्तू ना, गतान परत इन करतलो कोण सांग म्हणून वर्ते एक भाग ताका पळया.
जेजू सांगाता ते आशिल्ले आमकां जावं पुरो भावार्थान हे आमी जोडता देखूनच जो हांव सांगता न्ही हांवें कितें पळयलां कितें आयकलां तें आमी साक्ष दिवन तुमकां प्रगट करता देखूनच पळय आमी कितें आयकलां कितें जोडलां तें मात्र आमी साक्ष दिवन प्रगट करता फिलिप्पीकारांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 2:7-9 पर्यंत फिलिपियन चॅप्टर 2:6-9 सैंबन तो देव तरी त्या समासंपणाक तो लबदोन रावलो ना पळया त्या समासंपणाक तो लबदोन रावलो ना केन्नाय रावोंक ना बगर मनशा सारको जावन गुलामाचे रूप घेवन ताणें आपणाकच पूर्णपणी खाली केलो मनशा सारको जावन गुलामाचे रूप घेवन पूर्णपणी ताणें ताकाच खाली केलो मनशा रुपान तो दिश्टी पडलो मनशा रुपार तो दिश्टीक पडलो आनी आपणाकच खालतो कन मरणा पर्यंत खुर्साच्या मरणा पर्यंत तो विधेय जालो आपणाकच खालतो कन खुर्साच्या मरणा पर्यंत तो विधेय जालो म्हळ्यार तो ल्हान जालो देखूनच पळया ताचे ल्हानविकाय तो संपूर्ण ते ल्हान जालो विधेय जालो नेंगी ताणें निमाणे आपलो जीव सो दिलो घालतेपण पळया ताणें संपूर्ण जीव सो दिलो देखून मुखार देखून देवान ताका अति उंच उबारलो त्या खातीर देवान ताका अति उंच उबारलो आनी सर नांवाप्रास वर्ते नांव ताका दिले सर नांवाप्रास संवसारांत आसल्या सर नांवाप्रास वर्ते नांव श्रेश्ठ नांव ताका दिलें अशें ताणें कुशी वेली बागवा जय म्हूण ह्या नांवांक हर एक दिंबी सर्गी संवसारी आनी पाताळी ह्या नांवाक हर एक दिंबी बागवा जाय सर्गार आशिल्ल्यांनी संवसारांत आशिल्ल्यांनी पाताळांत आशिल्ल्यांनी हर एक दिंबी ह्या नांवाक बागवा जाय की नाका बागवाना जाल्यार एक दीस बागवत येयली ताका पळयता आसतना बागवत येयली कित्याक म्हळ्यार आज तो जावन आसा मस्तक पवित्र सभेचे मस्तक तो जावन आसा नेंगी मस्तक म्हणटाना तोंड सकल आसा की वयर आसा वयर नेंगी तोंड वयर आसा मस्तक म्हणटाना तो वयर आसा उन्नत जाग्यार आसा श्रेश्ठ जावन तो आसा जावं पुरो ह्या संवसारांत जायते वायट आसूंक पुरो काळोखाचे सकत आसूंक पुरो आमी त्या जेजू थंय आमी आसा म्हळ्यार तो वयर आसा मस्तक जावन आसा आमच्या हर एकल्याचें मस्तक देखूनच ताका उंच उबारला सर नांवाप्रास वर्ते नांव ताणें जोडलां देखून आज वर्ते नांव म्हळ्यार जेजूचें नांव सर नांवाप्रास वर्ते नांव जेजूचें नांव कित्या खातीर तो संपूर्ण खालतो जाला ल्हान जाला आज आमकां नेंगी ल्हान ल्हान संगतींनी ल्हान जावंक जायना जाल्यार पळया जेजू कितलो ल्हान जाला देखूनच त्या वरवीं तो वर्तो जालो त्या वरवीं देवान ताका अति उंच उबारलो देखूनच आमी जेजू मुखार त्या देवा मुखार ल्हान जाताना ह्या संवसारांत आमी ल्हानविकायेन जी येताना कळतेपणान जी येताना देवाची कृपा खंडीत आमकां आसा देखूनच आमकां ताणें जिवंत उठयलें तो ल्हान जाल्ल्या वरवीं तो कळतो जाल्ल्या वरवीं आमच्या पथकांचे बोक्सांनी आमकां मेळ्ळें मेळटा गे ना स्विकार करतना मेळटा सत म्हणटाना आमचें जाता पेद्रूचें पयलें पत्र अवस्वर 2:20-4 1 Peter chapter 2:24 आमी पातकाक मरून पवित्रपणाक जियोवचे खातीर खुर्सायिल्ले आपले कुडीन ताणें आमची पातकां वोवयलीं ताच्या गाया वरवीं तुमी गूण जाल्यात ताणें आमची पातकां वोवयलीं आमची सगळीं पातकां ताणें वोवयलीं ताच्या गाया वरवीं आमी गूण जाल्या पळया जेजून आमकां पवित्रपणान जियोवचे खातीर आमची पातकां ताणें वोवयलीं तो कळतो जावन तो खुर्साचें मरण मरोन नेंगी वडोल सांगल्या प्रमाणे फॅशन ऑफ क्रायस्ट मुवींत नेंगी दाखयता जेजू कशें मारलें जेजूचें रगत कशें व्हाळ्ळें जेजू कशें एक विद्रूप जालो पूण देवाचे उतार सांगता ताका मनशाचें रूप नातलें तितूर पर्यंत ताका ताचें रगत व्हाळोवन गेलें आमकां पवित्र करचे खातीर आमकां नितळ करचे खातीर आमी पवित्रपणान जिये म्हणल्या खातीर तो खुर्सार मेलो देखून आज पळया आमी क्रिस्तांव म्हणटा त्या जेजूक आमी पळय जाय जेजूक कितें ताणें केलें आमकां पवित्र करचे खातीर देखून आमची पातकां ताणें धुवन नितळ केलां आमकां तो नितळ करता देखून देवाचे उतार आमकां सांगता ताचें तें पाताक म्हणलें नातल्लें नेंगी
ह्या संवसारांत पाता करिनातलो कोणूच ना. एक न्ही तर एका रितीन जावं पुरो करणे आनी करिना जाल्यार चिंतनांनी तरी ह्या खंयच्याय रितीन तरी पाताक जाता. जाय म्हणून करिना जाल्यार थोडे बडी पाताक जाता. पूण जेजू तें कसलेंच पाताक नातल्लें. पेद्रूचें पयलें पत्र अवस्वर 2 आनी वोळ 20 आनी 2. 1 Peter chapter 2 verse 22. ताणें कांय पाप आदारलेले ना आनी ताच्या तोंडान तावन कसलेंच कपटीपण आयिल्लें ना. ताणें कांय पाप आदारले ना, ताच्या तोंडांतून कसलेंच कपटीपण आयिल्लें ना. नेंगी कपटीपण म्हळ्यार एका रितीन उलोवचें आनी एका रितीन उलोवचें अशें. एकल्या कडेन एक विशय सांगचें म्हळ्यार 2 रितींनी. ताचें तें कपटपण नातल्लें म्हळ्यार त्या रितीन तो पदका विणे तो जियेलो. निश्कलंक जावन तो जियेलो. वर्तो तरी राय तरी धणी तरी सर पोददार देव तरी तो पदका विणे मनशा रुपार ह्या संवसारांत तो जियेलो. पिलातान सयत ताची झडती करता आसतना नेंगी आमच्या मुखार कोणी पदवेदार आयल्यार झडती करूंक दुस्मान आमची पदकां दाखोवंक शकता की ना. आमचो कोण द्वेश करता पळया, कोण राग करता पळया, कोण आमच्या विरोध आसा पळया, तो आमचे पदकां उखलून उखलून दाखयता आनी असले पाता केलां आनी असले पाता केलां. पूण पिलाता वजीर दुस्माना वजीर एकच एक सूख जेजूक तांणी करूंक दाखोवंक जावंक ना. नाना रितीन सवाल केलें. थोडे पडी नेंगी झडती करतना एक आरोपीक जैलांत जावं पुरो ताका करंट शॉक दिवन नाना रितीन टॉर्चर दिवन नेंगी ताचें तोंड सुटयतात. ताणें कितें केलां सांगून दी, सत भायर येवन दी म्हणून नाना रितीन ताका टॉर्चर करतात सत उलोवच्या खातीर. पिलातांनी जेजूक त्याच रितीन सवाल केलें, गुंडावन गुंडावन सवाल केलें. पूण जेजू थंय कसलेंच पाताक मेळोंक ना म्हणून पिलातूच सांगता. जुआंवचो वंजेल अवस्वर 18 वोळ 30 आनी 8. जॉन चॅप्टर 18 वर्स 38. ताका पिलातान विचारलें, सत म्हणल्यार कितें? पिलात विचारता सत म्हळ्यार कितें? इतलें सांगतस पिलात भायर येवन जुदेवा लागीं म्हणालो, म्हाका ताचे थंय कसलोच अपराध मेळना. म्हाका ताचे थंय कसलोच अपराध मेळना. पळया गुंडावन गुंडावन सवालां घालून चाटयेंत मारन कांट्याचो मुकोड सणसून नाना रितीन कश्टिल्या रे. कसलोच अपराध ताचे थंय मेळना. त्याच अवस्वरांत 19 अवस्वर 4 वोळ. जॉन चॅप्टर 19 वर्स 4. पिलात परत्यान भायर येवन जुदेवांक म्हणालो, पळया ताचो म्हाका कसलोच गुन्यांव मेळना म्हूण तुमकां कळीत जावच्याक हांव ताका भायर तुमचे मुखार हाडटां. पळया दुसरे फावटी पिलात सांगता ताचे ते म्हाका कसलोच गुन्यांव मेळना देखून तुमकां कळीत जावन दी देखून ताका हांव भायर हाडटां. पळया ताका भायर हाडून दाखयता हाचे थंय कसलोच गुन्यांव म्हाका मेळना. आमचे ते कितलो गुन्यांव मेळात नेंगी. दुस्मानान धरल्यार वो अशें करता वो तशें करता आनी इतले लढाई केला इतले ताणें हें केलां नाना रितीन गुन्यांव मेळात. पूण जेजू ते कसलोच गुन्यांव मेळोंक ना. पळया त्याच अवस्वरांत 6 वोळ 19 वर्स 6. प्रधान याजकांनी आनी राखवाल्यांनी ताका पळयतच खुर्सय ताका म्हणून बोब मारली. पिलातान तांकां म्हणलें, तुमीच ताका व्हरा आनी खुर्सार मारा. तुमीच ताका व्हरा आनी खुर्सार मारा. म्हाका ताचे थंय कसलोच अपराध मेळना. पळया पिलाताक जेजू थंय कसलोच अपराध मेळोंक ना म्हळ्यार तितूळ पर्यंत तो नितीवन जावन आसलो, पदका विणे तो आसलो, वायट ताणें करूंक नातलें म्हणून पिलाताक कळीत जाता. 3 फावटी तो उसारता हाचे थंय कसलेच पाताक म्हाका मेळोंक ना. पळया जेजू मनशा रुपार आसल्यार ताचे ते कसलेंच पाताक ताणें करूंक नातलें. चिंतनांनी सयत त्या रितीन तो आसलो. देखूनच पळया जेजू कुर्सार मरतानाय नेंगे तो प्राण करतानाय लोक साक्ष दिता, वस्स म्हणून लोक साक्ष दिता. मत्तेवाचो वंजेल अवस्वर 20 आनी 7 वोळ 50 आनी 4. मॅथ्यू चॅप्टर 27 वर्स 54. शतपती आनी ताचे सांगाता जेजूक पारोकन आसलेले जण भुंयकांप आनी घडले ते सगळे पळोवन भोव चड भियेले. नीज जावन देवाचो पूत हो म्हणाले ते. पळया शतपती व्हडलो पदवेदार अधिकारी तो उबो रावता आनी म्हणटा नीज जावन देवाचो पूत हो.
जेजू मरण पावली रीत पळोवन जेजूक पळोवन निंगी जेजू मरतना कितें जाता सगळ्या संवसाराक खाळोक पडटा आनी भुंयकाम जाता मेल्ल्यांचे पोंड उक्ते जातात हे पुरा पळयता तो पळयतना ताका समजता वय होस्सू नीज जावन देवाचो पूत पळया दुस्मानाच्या तोंडांत जेजूचें नांव आयलें जावं पुरो जेजूक तो वळखोंक ना जेजू विशयान ताका सुवार्ता मेळोंक ना जावं पुरो पूण त्या वेळार जेजूक पळयता आसतना जेजूक तो वळखता आनी म्हणटा नीज जावन देवाचो पूत हो म्हणून तो त्या वेळार स्विकार करता लुकाच्या वांजेलांत बरयलां ताणें होगलाप दिलें म्हणून ताणें देवाक अर्गां दिलें म्हणून बरयलां म्हळ्यार तो जेजूक वळखलो दुस्मान आशिल्लो मनीस जेजूक वळखलो जेजू कुर्सार म्हणजे जेजू कुर्सार मारूंक धरिल्ल्या वेळार हेरोद आनी पिलात दुस्मान जावन आसले ते उपरांत इश्ट जाले म्हणटा जेजूचें मरण पळया दुस्मान काय पयस गेली तांची इश्टागात आयली बरेपण आयलें आशिर्वाद आयले सर्ग उक्तो जालो जेजूच्या खालत्यापणा वरवीं पळया जेजूक जिनी त्या रितीन देखून जिवीत सर्वांक लाभलें देखून आज आमकां हें जिवीत लाभून आसा त्या जेजूच्या त्या खालत्यापणा वरवीं देखून जेजूतान आमी शिकता आसतना जेजूक आमी वळखत आसतना जेजू बरी आमकां कोणूच मेळचो ना सगळ्या संवसारांत कोणूच मेळचो ना तितूल पर्यंत कुर्साच्या मरणा पर्यंत नेंगी खावणे तावन कुर्साच्या मरणा पर्यंत तो खालतो जावन आशिल्लो देखून आज जेजूक आमी परगड करतना जेजूक आमी आयकता आसतना आमी खालती जाता आनी बरी जाता आमी आमचे गर्व पयस वेता आमचें वायट आसलें पयस वेता आमी नितळ आमी जाता कित्याक तो नितळ जावन आसा तो पवित्र जावन आसा तो भाग्यवंत जावन आसा देखून आमी ताचे बरी भाग्यवंत आमी जाता ही जेजू विशयांतली सुवार्थ आमकां भाग्यवंत करता पवित्र करता देखून आमी वयर उबारलेली परजा आमी पोंडांत असली परजा जायना वयर काडलेली देखून पळया आमी एवढो आयकले जितलो तूं व्हडू तितलो तूं ल्हानविकायन सल म्हणून कित्याक आयकलें म्हळ्यार त्या वयर आमकां जायती कृपा मेळटा देखून जाकोबाचें पत्र अवस्वर 4 आनी वोळ 6 जेम्स चॅप्टर 4:6 पूण तो दिता ती कृपा आनी की वर्ती ह्या पासत पवित्र पुस्तकीस म्हणला देव गर्व्यांक मुखार रावता पूण खालत्यांक कृपा दिता पवित्र पुस्तकान सांगलां देव गर्व्यांक मुखार रावता पूण खालत्यांक आपली कृपा दिता देखून आज हांगासर आसलेले आमकां तो कृपा दिता जावं पुरो आमी थोडी जाणां नेंगे देवाचें तर आयकता जावं पुरो पूण आमकां तें थोड्या जाणां जावं पुरो पाळोवंक जायना जावं पुरो पूण एक देवाची कृपा मेळटा पाळतेल्यांक चड कृपा मेळटा आयकतेल्यांक कृपा मेळटा देखून पळया जायत्या वायटांत रक्षण मेळटा जायत्या पिडेंत रक्षण मेळटा जायत्या वायटांत विघ्नांत अपयात आमकां रक्षण मेळटा देखून खालती जाल्ल्यांक चड देवाची कृपा लाभता देखून पळया पवित्र पुस्तक आमकां सांगता पवित्र पुस्तक फोटी केन्नाय सांगना पवित्र पुस्तकान बरयल्लें हर एक उतार सत देखून तें आमकां सुटका जोडून दिता आमकां स्वतंत्र करता देखून पळया हांगासर आमी पळयता जाल्यार नंगी ह्या जाग्यार म्हणजे हांगासर खालतेपणान हर एकलो आपआपलें काम करता आसतना पळया कशें देवाची कृपा हर एकलो जोडून आसा कोण निजायक हांगासर खालतेपणान आपलो वावर करतात तांकां देव आपली कृपा दिवनूच आसा देखून देवाचे उतार आमकां सांगता फारिजेव आनी सुंकागार दोग जण नेंगे मागणे करूंक वेतात देवाळाक वेतात ते हांगासर आमी देवाळाक आयले हांव त्याच रितीन फारिजेव आनी सुंकागार देवाळाक गेले मागणे करूंक गेले नेंगी सकाळांक एक सवय आसा मागणे करी जाय आतां संवसारांत आसलो सगळो लोक भक्तिवंत लोक कोणूच वायट म्हणूंक जायना हर एकलो ताचे भक्त धरता हर एकलो ताचे भक्तीपण आसा त्याच रितीन फारिजेव आनी सुंकागारी तांचें तें भक्तीपण आशिल्लें पूण फारिजेवाचें भक्तीपण जावन आशिल्लें हांव नितीवंत हांवें सगळें बरें केलां म्हणलें भक्तीपण ताचें तें आशिल्लें पूण ताचें तें खालतेपण नाशिल्लें पूण सुंकागारा थंय आनी एकलो सुंकागार ताचें तें खालतेपण आशिल्लें तो ल्हान जावंक तयार आशिल्लो म्हळ्यार ताचें तें एक समर्पण आशिल्लें देवाचो मोग आशिल्लो आज आमी सकाळीं आयकलां देव पातक्यांक आयकना पूण देवाची भिरांत धरतल्यांक देव आयकता सुंकागारा थंय देवाची भिरांत आशिल्ली ताचें तें खालतेपण आशिल्लें
लुकास वांजेल अवस्वर 18 वोळ 13 तावन 14 पर्यंत. लूक चॅप्टर 18 वर्स 13 to 14. पूण तो सुंकागार पयस रावून आपली दिश्ट सयत सर्गाक उबारूंक धैर्य घेनासतना फकत आपले हार्दे बोडोन म्हणालो, देवा म्हजी पातक्याची काकुळट कर. सुंगागार पयस रावता म्हळ्यार ताका भिरांत नेंगी लोक कितें म्हणत, हांव पातकी. पयलेंच नेंगी सुंगागार म्हळ्यार एक कील जाती म्हणटात, एक सगळ्यांनी सांडलेली जात. तसलें चिंताप ताचें थंय आसलें आनी समाजांत आसलें. देखून तो पयस रावता आनी पयस रावन म्हणटा, देवा म्हजे पातक्याची काकुळट कर. हांव तुमकां सांगता, हो मनीस देवाक मानवल्लो जावन आपल्या घरा पाटी गेलो. हो मनीस देवाक मानवल्लो जावन आपल्या घरा पाटी गेलो. पूण तो आनीकलो ताका मानवालो ना. पूण तो आनी एकलो फारिजेव देवाक मानवालो ना. कित्याक आपणाकस वर्तो करता ताका देव खालतो करतलो आनी आपणाकस खालतो करता ताका देव वर्तो करतलो. देखून जो कोण आपणाकस वर्तो करता ताका देव कळतो करतलो आनी जो कोण आपणाकस कळतो करता ताका देव वर्तो करतलो. देखून आमी देवा मुखार आमी कळते करतना देव आमकां वर्तो करता, वयर उबारता. म्हणजे कळते जाल्या शिवाय वर्ते जावंक जायना. नेंगे मैजेक देवान कळते जावंक राखलो देव. 40 वर्सां तो कळते जालो. पयलीं शिकाप आसलें ताजे लागीं, जानवय आशिल्ली, प्रवीण तो जावन आसलो. पूण कळतो जाल्या उपरांत देवान ताका विंचून काडलें. पूण जेजू सर्गा संवसाराचो धणी जाल्यार तो पयलोच सगळें ताका कळीत आसलें. पूण तो पयलें तावनूच कळतो आसलो. देखूनच देवाचे उतार आमकां सांगता, जितले चड आमी देवा मुखार कळती जाता तितले चड तो आमकां उंच उबारता. आनी कळत्यांक एक आसरो मेळटा. क्रोधाच्या दिसा देवाचो क्रोध येता आसतना एक आसरो मेळटा. प्रामाणीक मनशांक, कळत्या मनशांक, देवबिरांतेच्या मनशांक देवाचो आसरो मेळटा. झेपनिया प्रवादीचो बूक अवस्वर 2 आनी वोळ 3. झेपनिया चॅप्टर 2 वर्स 3. देशांतल्या सगळ्या लान्वीक मनशांनो, देवाच्यो आज्ञा पाळतेल्यानो सर्वेस्पराक सोदा, प्रामाणीकपण सोदा, लान्विकाय सोदा. सर्वेस्पराच्या क्रोधाच्या दिसा एखाद्या वेळार तुमकां आसरो मेळत. देखून लाण्वीक मनशांक लाण्विकाय सोदताय जाल्यार तुका आसरो मेळत, म्हाका आसरो मेळत. देवाच्या क्रोधाच्या दिसा नेंगे देवाचो क्रोध कठीण, मनशाचो राग, मनशाचो क्रोध आमकां समजता. पूण देवाचो क्रोध भिरांकूळ. देवाक राग आयलो जाल्यार नेंगी मनशाक राग आयल्यार कितें तरी करन समाधान करयेत. ओगेत राव साहेबा येयलो शांत जा म्हणून ताका शांत करयेत. देवाक राग आयल्यार नेंगी जावं पुरो मैजेन शांत केल्लें त्या काळार इस्रायल पडचे विशांत. पूण देवाक राग आयलो जाल्यार नेंगी भूंय हालयत जाल्यार, भूंय धरून ही नाकास म्हण काडून उडयत जाल्यार आमी आसा ओगी. देखूनच पळया, देवाच्या उतार हांगासर आमकां सांगता, देवाच्या क्रोधाच्या दिसा आमकां आसरो मेळत. देखून आमकां आसरो देवा तावन आमकां मेळटा. देखून लाण्विकांक आसरो मेळटा. देखूनच देवाचे उतार आमकां सांगता, देखून आमी फाल्यांचें व्हडपण आमकां नाका. फाल्यां आमी अशें करतले हांव, फाल्यां आमी तशें करतले हांव म्हणलें व्हडपण आमकां नाका. पूण आमी खालती जाता आसतना देवाची कृपा आमकां मेळटा. जाकोबाचें पत्र अवस्वर 4 वोळ 14 आनी 15. जेम्स चॅप्टर 4 वर्स 14 to 15. फाल्यां कितें घडटलें तें तुमकां कळीत ना. फाल्यां कितें घडटलें तें तुमकां कळीत ना. आज थोडे जाण भविश्य सांगता, हांव तुजो फुडार सांगता. फाल्यां तुका अशें जाता, फाल्यां तुका पयशे मेळटात, फाल्यां तुका व्हडलें घर जाता, फाल्यां तुका व्हडलें काम मेळटा, अशें बरें म्हणूंक पुरो. पूण फाल्यां कितें घडटलें तें तुमकां कळीत ना. भविश्य सांगतल्याक कळीत ना, कोणाकच कळीत ना. देखूनच मुखार तुमची जिणी म्हणल्यार कितें? तुमची जिणी म्हळ्यार कितें? थोडोस काळ दिश्टी पडचें आनी उपरांत मायाक जावचें धुवरे बरी ती. पळया, मनशाची जिणी म्हळ्यार कितें? थोडोस काळ दिश्टीक पडचें आनी उपरांत मायाक जावचें धुवरे बरी ती. बदलाक तुमी म्हणूंक फावो सोम्याची खुशी वई जाल्यार आमी हे आनी ते करूंक वांचून उरतल्या. सोम्याची खुशी वई जाल्यार हे आनी ते करूंक आमी वाचून उरतल्या. देखून आमी सोम्याची कृपा, सोम्याची खुशी आसा जाल्यार आमी वाचून उरतल्या. आमी अशें सांगा जाय नेंगी
देखूनच पळया ही जिनी म्हळ्यार एका धुमरे बरी, ही जिनी म्हळ्यार एक कितें जाता म्हूण सांगूंक जायना. आमचे पयले जायते मनीस आसले न्ही, तांणी व्हरती कामां केलीं, जावं बरें थोडे जाण सामान्य रितीन जियेले, पूण सक्कड मनीस आसात गे आज. आदांव तावन धरले सगळे मनीस कोणूच नात, थोडे मनीस आमी आसा न्ही. इस्रायल पडचे देवान बसवणी केल्ली, तुमकां दूद आनी मोव वळटा तो गांव फावो जातलो म्हूण सांगलें. सांगुल्ली परजा वचोंक ना, ताचे उपरांत तांची संतत तांची भुरगीं गेलीं ती वचोंक नात. म्हळ्यार तांणी देवा विरोध विद्रोह केल्लो, देखून तांकां तें फावो जावंक ना. देखूनच पळया देवाची कृपा आसा तर हें आनी तें करूंक आमी वाचून उरतले हांव. देखून देवाची कृपा खलत्यांक देव खंडी जावन लाभयता. देखून आमी देवा मुखार खलती जावन देवाक उंच बारन ताची वडवी कळोवन जियोंक आमकां कृपा तो दिवन दी, सकत दिवन दी आनी ताच्या पवित्र सक्तेन आमकां हर एकला तो भरून दी म्हणून आमी मागया बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे. आमेन.